जाय गांवाक कितें तरी डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. हाका लागून आमी गांवाक पंच निवडून हाडटा, पंचायत फॉर्म जाता, सरपंच जाता. पूण जेन्ना सरपंच सेक्रेटरी जेन्ना गांवच्या लोकांचे बरें करपा सांडून भायल्या लोकांक खंय तरी तेंची इलिगलिटी ज्यो आसा ह्यो तांकां प्रोत्साहन दिता, तेन्ना खंय तरी दिसून येता की हेच्या फाटल्यान तेंचो कितें तरी उद्देश आसा, कितें तरी हांकां बरें कितें तरी खावपा मेळ्ळा, मलाई जी म्हणटा आमी मलाई मेळ्ळ्या. अशेंच जें आसा हें कश्टी जाल्ले कडेन आसा, जे काली पंचायत जी आसा, काली पंचायती अशें घडले कडेन आसा. आनी कश्टी वाठारांत सर्वे नंबर 25 ह्या वाठाराच्यान व्होळ जो आसा, नॅचरल नाल्ला जो म्हणटा आमी, सिजनल व्होळ, हे व्होळाची धडेर माती घालून इलिगली प्लॉट जो आसा एक ओनरान, जे करोडपती पणजीचे ओनर, तेणी खंय तरी इलिगली थंगसर लँड फिलींग केल्या. लँड फिलींग करून थंगसर प्लॉट तयार केला आनी त्या प्लॉटाक इलिगल TCPचे परमिशन ना, कलेक्टराची परमिशन ना, कसली ना. आनी हे इलिगल प्लॉटाक खंय तरी काली पंचायत जी आसा हेणी त्या प्लॉटाचेर फेन्सिंग करची म्हणून तांकां परमिशन दिलां. आनी जो इलिगल प्लॉट जो आसा हो हांगसर लिगलायज करपाचे प्रयत्न जो आसा हो काली पंचायतीन केले कडेन आसा. हें सगळें करता आसतना अशें दिसून येता की कोणी सहजच म्हणटले जेन्ना अशें करता तेन्ना खंय तरी हांकां कितें तरी पोटली मेळ्ळा, हेंनी कितें तरी खालां. नाजाल्यार गांवच्या लोकांचे बरें करपा सांडून तुमी जेन्ना भायले लोक जे आसा हे इलिगल तेंगेले तुमी काम करता माती घालून त्या जाग्यार तुमी इलिगल प्लॉटाक लिगलायज करपाचे प्रयत्न जे करता हें खंय तरी रॉंग आसा. जें कश्टी जें घडलां हे संबंदी कंप्लेन सुद्दां काली पंचायती केल्ली आनी काली पंचायतीन त्या जाग्यार त्या व्होळाचें इन्स्पेक्शन केलें आनी ते कंप्लेनीक जेन्ना काली पंचायती सांगलेलें की तुमी परमिशन दिलां हें रिवोक करचें म्हणून, जाल्यार तें परमिशन जें आसा इलिगल जें दिलां हें रिवोक करपाक काली पंचायत रेडी ना. वयल्यान सरपंच जो आसा आनी पंच मेंबर जे आसा ते सांगता की तुमी खंय जाय जाल्यार कोर्टां चला आनी कोर्टाच्यान ऑर्डर हाडा की तें फेन्सिंग काडचें, माती काडची म्हणून. म्हणजे एक तर तुमी इलिगली तुमी तांकां परमिशन दिवपाचें, इलिगली थंगसर सगळीं काम करपाचें आनी लोकांनी मागीर लिगल आपल्याक जाय जाल्यार कोर्टांत वचपाचें. हें कसलें हें म्हाका सांग. ह्या बाबतींत ऑलरेडी सांगे बिडिओच्यान आनी उल्लेख हितूच्यान काली पंचायती लेटर पावले कडेन आसा की तुमी तितून सारकी योग्य डिसिजन घेवपा जाय म्हणून. आनी पंचायती कडेन हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करता की तुमी इलिगली परमिशन जें दिलां तें रिवोक करचें म्हणून. फाल्यां जेन्ना आमी मुखार सिवील कोर्टां वयतले, विजिलन्सां वयतले, तेन्ना पंचायतीन म्हणपा येना की बाबा हेणें आमची कंप्लेन केली, कित्याक तुमी जे थंगसर फेन्सिंग करपाक परमिशन दिलां त्या परमिशनाक लागून ते व्होळाची धडेर आख्खो तुमी पळयतात व्हिडिओ तुमी सायडीन पळयता की व्होळाची धडेर सगळ्याक माती घालून हायट दिले कारणान व्होळांतल्यान जें उदक पास जावपाचें हें उदक सगळें आडोवन उरता, सगळी फूग मारता. आनी एक जबाबदार म्हळ्यार काली पंचायत. हे काली पंचायत जर हांकां परमिशन जर दिना जाल्यार हें अशें करपाक पावना. म्हणजे पंचायतीन जें परमिशन जें दिलां हें जाता तितलें बेगीन रिवोक करचें, प्लस ती जें फेन्सिंग जें केलां हें काडचें. आनी ती माती जी आसा ही माती हाडली सगळे लेवला कडून व्होळ जो आसा हो व्होळ क्लियर करचो अशें हांव पंचायती रिक्वेस्ट करता. काली पंचायत जी आसा ही सावड्डेचे आमदार तशेंच स्पिकर गणेश भाऊ गांवकर तुमच्या अंडर आसा, तेंच्या अंडर आसा. आनी हांव गणेश भाऊ रिक्वेस्ट करता की हे मॅटरी तेणें पडची न्हू, तेणें पंचायतीच्या इलिगलिटीसां सपोर्ट करची न्हू. कित्याक पंचायत ही तुजी पॅनल आसा, तुजी मेंबर आसा, म्हणजे तुवें ते तेंची इलिगलिटी ज्यो आसा हेका तुमी सपोर्ट करची न्हू. आनी जाय जाल्यार तुमी त्या पंचायती मेंबराक सांगचें की तुमी जे व्होळाचे जे माती घालून इलिगली प्लॉट जो डेवलप जाला हे प्लॉटाक जे तुमी परमिशन दिलां तें खंय तरी परमिशन काडची म्हणून योग करचें अशें हें गणेश भाऊन पंचायतीक सांगचें अशें हांव गणेश भाऊ रिक्वेस्ट करता. आनी गणेश भाऊक परत एकदां रिक्वेस्ट करता की काली पंचायती तुजी मातशी नजर दवरची, कित्याक काय म्हणल्यार ह्यो इलिगलिटी ज्यो खंय तरी पंचायत खंय तरी मुखार व्हरता, पंचायती इलिगलिटी धंद्याचें कितें मुखार व्हरून तेंची कितें तरी इंट्रस्ट आसा, तेंकां कितें तरी मेळटा म्हणून हें असली सारकी परमिशन दिता. त्या खातीर तुमी तेंची चाबूक जी आसा, आमदाराची चाबूक हें आसा सदां पडपा जाय. आतां हें शेत जें आसा शेता धडेर आतां माती घालून इलिगली प्लॉट जाले कडेन आसा आनी प्लॉट जाल्या कारणान वयल्यान जें आतां तुमी उदक जें पळयलें उदक सगळें आडोवन उरता. म्हणटकीर असलें तशें जें माती जी आसा ही सगळी लेक लेवला व्हरोन हो व्होळ जो आसा हो क्लियर करचो असो हांव रिक्वेस्ट करता.